हॅलो फ्रेंड, हांव शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. आयज हो आमचो एक टोकन प्रोटेस्ट. कित्याक तर मोर्मुगांवान गार्बेजीचो थैमान जाला सारको. आनी फाटीं आमी पळयलें, मोर्मुगांवान गार्बेजीक उजो लागलेलो आनी उजो लागतकूच तेतून तेंच्यांनी माती घालून तो पालयला आनी कशें कितें आतां करूंक उठलें तें आमकां खबर ना. म्हाज्या फाटल्यान हो प्लास्टीक डंप काडा काडा म्हणून हांवें 3 म्हयने जाले आतां बोळो मारता हांव, पूण हो डंप ते काडपाक सोदिनात आनी क्लियर करपाक सोदिना. आयज मोर्मुगांव लिटरली गार्बेजीच्या टायम बॉम्बाचेर बसलेलें आसा आनी हे गार्बेज मागीर जळयली काय हितून दरी आमचें पर्यावरणान सगळें मिक्स जातकूच हे आमी ब्रीथ करता. आयज खऱ्या अर्थान गरज आहा हे सगळें अशें नॉनसन्स जें चल्लां हें मुन्सिपाल्टीन बंद करपाचें म्हणून. कितें आयज हे सगळें आमची ल्हान ल्हान भुरगीं भोगतात. फाटीं जी आग लागली, फाटीं जी आग लागली त्या आगीन जें प्लास्टीक आतां जर पर्यावरणान मिक्स जालां उज्यान तें आनी सगळें वाऱ्यान बिऱ्यान बीन तें आमी भोगतात आतां. सो आयज म्हाजे कडेन पर्याय ना, हांव ह्या गार्बेजीन न्हितलां. 1 वर जालें आतां, कळ्ळें तुका? 1 our token protest हो गार्बेजीच्या निशेधान, ह्या प्लास्टिकाच्या निशेधान. हे प्लास्टीक म्हटल्यार पॉयजन. मुन्सिपाल्टीन जे बसल्यात कावन्सिलर, चेअरपर्सन, हे जाणून घेयना, तांकां आमचे प्रॉब्लम्स अंडरस्टँड जायना आनी उजो लागतकूच मागीर धांवन येता ते फोटो मारपाक, स्टेटमेंटां दिवपाक. कितें हांव मागता, हांगासर उजो लागच्या पयलीं कोणी लायलो कितें लायलो आमकां खबर ना, पूण हें प्लास्टीक काडा. परत सेम परिस्थिती जातली, परत मोर्मुगांवान सेम परिस्थिती जातली आनी तुमी हात वयर काडटले आनी माती घालपाचें कॉन्ट्रॅक्ट तुमकां मेळटलें मागीर आनी तेचेरूय पयशे करा मागीर. कळ्ळें तुका? अरे आमच्या मड्याचेर पयशे करपाचे बंद करा, बंद करा मड्याचेर आमचे पयशे करपाचे. अक्षरशः थकले आमी सारके, पयशा खातीर आमची मडी मेजू नाका. हांव डिमांड करता की हो जो प्लास्टीक डंप आहा हो जाता इतल्या बेगीन काडपाचो म्हणून. आयज 1 वर बसला, फाल्यां कंटिन्यू बसतलो. कळ्ळें तुका? फाल्यां म्हटल्यार तुका सांगता इन फ्युचर कितें आयकचो ना. हो डंप काडा आनी आमच्या ल्हान ल्हान भुरग्यांक एक सुशेगाचो स्वास घेवंक दिया म्हणून. देव बरें करूं. तुमी पळयतात गोवा न्यूज.